मोगाच्या बाबांबणीनो सांतानाच्या नोवेनाचो आयज पयलो दीस. केरेत भशेन आमच्या सगल्यांचें जिवीत देवाच्या हातीन आमी घालुया. भाग्यवंत आनाचे मजतीन आमकां सगल्यांक देव कृपा मेळोवंक आमी मागुया. आयचो हो दीस करतना केरेत भशेन आमी मागता सालीस, सिल्वा आनी मुड्डा वाड्यांतल्या भावां भयणां पासत आयज ह्या नव्यानाची मांडावळ केरेत भशेन ह्या वाड्यांतली समरमतना ह्या वाड्याच्या दर एका कुटुंबाक भाग्यवंताचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद हांव मागता. जायतीं जाणांनी मागोवंक लायला, अदीक करून पिडेंत आसलेल्यां पासत आयच्या दिसा केरेत भशेन आमी मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाण कश्टावताच. देवान बेगीनच हो इलाज सोदून काडून सगल्यांक पेकोवणी फावो जावंक आमी मागुया. आपल्या पासत मागूंक लायला तांचो उगडास करून आमी केरेत भशेन ह्या वेळार मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सत मानता देवाक सर्वोदयदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो, आंकवार मरे थंय जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो चेताय सावस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो चेताय सा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस्पो चेताय सा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. Volti Ana Sorkincheras Toloitai Anj porfiancha sangata Vinutikol amche pasun Santa namosot kori ami Chakalo kahantli amkani vari Santa namosot kori ami porteshi Patka chakalo kahantli amkani
Santa namosot kori ami porteshim. At kachakalokahantli am kanivari. Santa namosot kori ami porteshim. Pat kachakalokahantli am kanivari. E pagivong Diana, sorginceras toloitai, ansport fiancha sangata, vinoticor amce pasum. Santa namosot kori ami porteshim. Patkan chakalokantli amkanivari. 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 E pagivong Diana, sorginceras toloitai, ansport fiancha sangata, vinoticor amce pasum. Santa namosot kori ami porteshim. Pat kachakalokahantli am kanivari. Santa namosot kori ami porteshim. Pat kachakalokahantli am kanivari. Santa namosot kori ami porteshim. Pat kachakalokahantli am kanivari. Santa namosot kori ami porteshim. Pat kachakalokahantli am kanivari. Santa namosot kori ami porteshim.
Chakalokanli Amkanivari Ipag-ibong Diana, sorginceras, soloitay, anjbor fiancha sangata, vinotikor, amche pasun. Santa Namozot Kori Amihi Pordeshi Patkan chakalokanli amkanivari. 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 Ipag-ibong Diana, sorginceras, soloitay, anjbor fiancha sangata, vinotikor, amche pasun. Santa Namozot Kori Amihi Pordeshi Patka Chakalokanli Amkanivari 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 Ipag-ibong Diana, sorginceras, soloitay, anjbor fiancha sangata, vinotikor, amche pasun. Magne Bagyon Tanang Yonon Wonti Santana
तुका उलो मारतल्यांचे चुचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नाच्या बारान चेपून हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो, आनी तुज्या आसऱ्या खाळ ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याची. सोरशे गूण जे तुज्या गोराब्यांत वसतलेच तेच आमच्या गोराब्यांत वसोचे कर. मोग गोबायले मोदें, ओडचोल्या आडकोडींनी सोंसणीकाय, भुरग्यांक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भोक्तीपणाची आपुरबाय, आनी सोरशे गूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारान सुखेस्त आनी देवाक मानता तसले. म्हजे मागणी आनी गरज घाल तुजे दुवे बागयोंत आंकवारी मारी मुखार, आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार मेवच्याक बरो फोळ. हांव आतां मागता ती गरज म्हाका मेवसोर ताची पाट सोडूं नाका. तुका जाय तें हे वेळार माग. भाग्यवंतानाचे मजतीन कोरोना व्हायरस ही पिडा बेगीनच कोबार जावंक आमी मागता. आमचो गांवचो लोक जाय तो परदेसान आसा तांचेय पासत आमी मागता. जायतीं जाणां मरून गेल्यांत तांचेय पासत आमी मागता. तांच्या गोरच्यांक बुजवण आनी गोठाय दी म्हूण मागता. ऑपरेशन करचें आसा ह्या दिसांनी खरेच भशेन मागूंक लायला. ऑपरेशन बरे भशेन जावंक हांव मागता. गोराब्यान शांती सवस्काय मागता. गांवच्या भुरग्यां तरणाट्यां पासत मागता. भुरग्यांचें देणें ना तांकां भुरग्यांचें देणें फावो कर म्हूण मागता. पूण सोगता आदी मेळून गे म्हाका बाग एका दिसा पावोवच्याक स्वर्गार. तुज्या आनी मायेच्या आनी सोमेत सांताच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकांच्याक आमेन. ए बोरवे सांताना आवय आंकवार मारयेचे जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो, विनोद कोर आमचे पासून आनी मागता ती गरज आमकां मेळोशी कोर. ए बोरवे सांताना आवय आंकवार मारयेचे जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो, विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळोशी कोर. ए बोरवे सांताना आवय आंकवार मारयेचे जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो, विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळोशी कोर. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
सुरुवातीक गायन घेऊया A10 पेज 5. देवा मुखार उबो रावून जग आमचे मोठल्या फावो कोणाक फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्यान फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्यान. आयचे हे मीस बेटोयला दिनवासनेच्या मोनान मायकल आनी बर्नडेट परेरा, तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मोनान बेटोयला जिनेल आनी जॉयलिन डिसोजा ह्या दोनूय कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद ह्या नोवेनांत हे मिसाचे बेटेंत आमी मागता. खेरीत भाशेन मागुया वेलनी फर्नांडिसा पासत जे आयज आपलो वाडदीस समारंभता ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. मागुया हेरूय आमची भाव भयणां जीं कोण आपलो काजाराचो दीस मनयतात, वाडदीस समारंभतात, तांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आयचें हें मिसाची जी मांडावळ करची आसली त्या वाड्यांची खेरीत भाशेन सालीस वाडो, सिल्वा वाडो आनी मुड्डा वाडो तांचेर देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयजतावन आमी सांताना आमचे पात्रोनीची नोवेनां सुरू करता. आयच्या नोवेनाचो विशय देवा दर्शनाच्या अणभवान जेजूचे गोवाय जावया. आमच्या जिविताचे नदर मारल्यार आमी सगलीं वेगवेगळे तरेन देवाच्या दर्शनाक आवडेता. मिसांत वांटो घेवन तेर्स करून समुदायीक तशेंच खासगी मागण्यांत वेळ सारून आमी दर दिसाक देवाचो अणभव घेता. अशें आसतना आयच्या सेवाधर्माचो विशय एक पावल फुडें मारून आमकां एक मिसांव दिता. तें म्हणल्यार अणभवलोल्या देवाचे दिरादीक गोवाय जावंक. तर ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमकां सगल्यांक देव दर्शन फावो जावंक आनी हो अणभव दुसऱ्यांक परगटूंक जेजूचे गोवाय जावंक आमकां सांत आनाचे मजतीन देवाची कृपा मागुया. आनी ही व्यक्त केल्ली कल्पना आमच्या मनान धरून हे मिसाचे भेटेंत खालतीकायेन वांटो घेवया. आनी ह्या वेळार हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची काळजां मनां तयार करुया. देवा लागीं बोगसणें मागुया. जायते पावटी आमी जेजूचो अणभव घेवंक विसरता. जायते पावटी जेजूचे आसणे देवाची जायती आमच्या जिवितान जें कितें बरेंपण आसा तें आमी ओळखूंक विसरल्या. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा, आमच्या सोर्गींच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भाग्यवंत आनाचे विनोतेन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कोर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेंत स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून गालेसियकारांक बरयलेले चिटी वेलें वचप. बाबा भणिनो, आदी जुदेवाचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सभेक कसो हिसपा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकून जाणत. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखूंक सांवरना तितले उर्बेन हांव बोल्लोलो आनी जिदेव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटालो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कुरपे उदेशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशा मदें आपल्या पुताचें शिवर्तमान हांवें परगडचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बूद मागिनासतना म्हज्या आदीन धर्मदूत जालोल्यांक मेळूंक जेरुसल्याक वचनासतना अराबियाक गेलो आनी परत दमास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुसल्याक गेलो आनी ताचे सोशी 15 दीस रावलो. सोम्याच्या बाबा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलेसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुदेयांत आसलोल्या क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान ओळखनासल्यो. तांणी आयकलोलें तें इतलेंच, आदी आमकां धुमाळो दितालो तो मनीस ज्या बाबार्ताचो एका वेळार नाश करूंक पळयतालो तोच बाबाट आतां परगडटा आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. म्हणुया, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोरण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं, तांचे खातीर तुका दिनवासता.
जबाब सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. म्हाका गुप्ती आकारतलोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोडटलोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हज्या प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडून दी. उद्गार Sorvesporak sohizoi, sorvesporak sohizoi, sorvesporak sohizoi, sorvesporak sohizoi. Jesu papa cheyu tortu, dacha mogachi kobor sang. Jesu kalokanto swarto, amka babashi pavunke, sorvesporak sohizoi, sorvesporak sohizoi, sorvesporak sohizoi, sorvesporak sohizoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार दोन वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोन वसूलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका, दया जाय. दुबावावीण सुगुण्यांक न्हय पूण अगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक आमचे भितर एक डिफॉल्ट फंक्शन म्हणटा तो आसता. खंयच्याय आतां मोबायलान पळयल्यार तातूंत एक डिफॉल्ट फंक्शन आसता, फॅक्टरी सेटिंग्स. तशेंच खंयचोय लॅपटॉप आसा तातूंतूय कितें डिफॉल्ट सेटिंग्स येतात. आतां हे डिफॉल्ट सेटिंग्स म्हणटात ते केन्नाय तेकाच आमी स्विच ऑन करतात जेन्ना एमर्जन्सी आसता. तेच भाशेन आमकां देवान रोचल्यांत ती म्हणल्यार जावन आसात एक डिफॉल्ट सेटिंग्स घेवन. आनी ही डिफॉल्ट सेटिंग्स म्हणल्यार जावन आसा हो डिझायर, हो एक भितरली एक आस आसा देवाक अणभवूंक, टू एक्सपिरियन्स गॉड or to witness the face of God. देवाक रूप पळोवंक. आतां जायत्या आमच्या भाव भयणांक हो अणभव मेल्या उपरांत मेळटा, आफ्टर दे पास अवे फ्रॉम दीस वर्ल्ड. पूण थोड्यांक ह्या संवसारांतूच असलो हो अणभव मेळटा. दे रिसीव द रेवलेशन फ्रॉम गॉड इन दीस वर्ल्ड वेन दे आर लिव्हिंग. आनी हो अणभव घेवन गिरेस्त जावन आपलें जिवीत ती बदलतात. देयर लायफ गोज फॉर अ टॉस. आनी आयचो विशय आमकां उलो मारता जेजूचो अणभव घेवन, देवाचें दर्शन घेवन जेजूचे गोवायज जावं. टू बी विटनसीस ऑफ क्रायस्ट आफ्टर बीइंग एनरिच्ड with the experience of God.
आनी हे भाशेन आमच्या जिवितान आमी सगलीं लालेतात आनी आवडेतात देव अणभव घेवंक. थोडीं जाणां एक्सेप्ट करची नात. दे वील रिजेक्ट द फॅक्ट दॅट दे वॉन्ट गॉड. थोडीं जाणां एक्सेप्ट करतात. आनी आमी सगलीं कातोलीक भाव भयणां, क्रिस्तांव भाव भयणां आमी हें स्विकारतात की जेजू आमच्या जिवितांत आसा, देव आमच्या जिवितांत आसा आनी दर एकल्याक आमकां तो हें दर्शन दिता. आतां आमकां सिमनारींत आसतना स्पिरिच्युअल डिरेक्टर म्हणटा तो आसता. स्पिरिच्युअल डिरेक्टर आमचो जावन आसलो फादर पॉली लोबो, कालांगूट पादिगार आसा तो. आनी 8 वर्सां म्हज्या सिमनारीच्या आकारणेन हो जावन आसलो म्हजो स्पिरिच्युअल डिरेक्टर. कितेंय वायट वयर सकल, कितेंय खुशालकाय, कितेंय शेअरिंग करचें आसा ताचे कडेन वचून आमी करताले. आतां कसलेय कोणाक प्रॉब्लेम आसात ओ कोणाची स्पिरिच्युअल लायफ सफर जाता, हो स्पिरिच्युअल गायड त्या सिमनारिस्ताक वो आमकां गायड करता. आनी हे पाद्री वरवीं म्हज्या जिवितान म्हजी ओत्मीकतायेन म्हजी भरपूर वाड जाली ताच्या आदारान. पूण हांव सदां म्हणटा म्हजी आनी एक म्हज्या जिवितान स्पिरिच्युअल डिरेक्टर आसा आनी ती म्हणल्यार म्हजी आवय. आनी ही म्हजी आवय सदांच म्हाका मोटिवेट करता, उत्साहीत करता ओत्मीकतायेन वाड जावंक म्हजी. आनी तिचो सदां म्हाका एक प्रश्न जेन्ना फोन करता वो फोनाचेर उलयतना केन्नाय हो प्रश्न ती विचारतली, वॉट इज युअर गॉड एक्सपिरियन्स. आनी मागीर ती म्हणटा इतलीं वर्सां जालीं आजून तुवें सांगूंक नाय वॉट इज युअर गॉड एक्सपिरियन्स. आनी तेन्ना मागीर हांव तिका मातशें थोडे फावटी फकाणां करून म्हणटा तो चड डीप एक्सपिरियन्स आसा, तुका सांगूंक जायना. आनी हे भाशेन जेन्ना हो गॉड एक्सपिरियन्स तो प्रश्न विचारता, म्हाका ह्या प्रश्ना वरवीं खूब आदार मेळ्ळो ओत्मीकतायेन वाडूंक. आनी होच प्रश्न हांव तुमकांय विचारता, वॉट इज युअर गॉड एक्सपिरियन्स. तुका कसलो देवाचो अणभव आसा. आनी ह्या प्रश्नांक तुमकांच जबाब दियात. वॉट इज द एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड दॅट यू हॅव रिसिव्ड. असले अणभव जेन्ना आमकां मेळटात आमचें जिवीत पूर्णतायेन बदलता. वी कांट रिमेन द सेम. आदले भाशेन जे भाशेन जियेतालीं हो अणभव मेळ्ळ्या उपरांत आमचें जिवीत बदलता. इट चेंजीस, गोज फॉर अ टॉस. आनी हे भाशेन आयच्या दोनूय वाचपान आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयलां ते भाशेन दोग जाणांचे आमकां उदाहरणां दिल्यांत जांचे जिवितान देवाचो अणभव मेळून तांचें जिवीत बदललें. इट वेंट फॉर अ चेंज. आनी हे भाशेन आमी पळयता. पयलो म्हणटा तो मातेव जावन आसलो एक पातकी. फर्स्ट जीजस कॉल्स हिम. ही वॉज अ सिनर, अ टॅक्स कलेक्टर. ताका सगलीं किकोंत कोत्तालीं. आनी असल्या ह्या मनशाक जेन्ना तो जेजूक भेट्टा ताचें जिवीत बदलता. तो हेरांचे सगल्यांचे टॅक्स कलेक्ट कोत्तालो पूण जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत तो जावंक पावलो एक इव्हँजलिस्ट, शुभ वर्तमानकार जावंक पावलो तो. आयज तर आमी हें शुभ वर्तमान मातेवाचें आतां वाचलां तें आमकां घोडे वाचूंक मेळचें नासलें मातेव तर मातेवान आपलें जिवीत बदलूंक नासलें जाल्यार. दुसरे सुवातेर जावन आसा पावलू. क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, तांकां दुमाळो दितालो. पूण जेन्ना जिवोन जाल्ल्या जेजूचें दर्शन ताका मेळ्ळें ताचें जिवीत बदललें. ही चेंज्ड हीज लायफ टोटली. आनी जो पिडापीड दितालो तो जेजू क्रिस्ता खातीर पिडापीड सोसूंक तयार जाता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन पावलू गालेसियेकारांक आपलो हो अणभव दिता, वांडटा. ही इज नॉट किपींग इट टू हिमसेल्फ. आनी पावलूच्या जिवितान आमी पळयल्यार आमी बरे भाशेन जाणाव ताणें कोण भाशेन जेजूचें मिसांव भोक्तीन आनी व्हडे उमेदीन सगल्याक वांटलो. हो आपलो जो अणभव ताका मेळ्ळो आपणाकूच दवरूंक ना पूण सगल्यांक वांटलो. तशेंच मातेव
शुभ वर्तमान बरोवन ताणें आपलो अणभव दुसऱ्या सोबे वांटलो. जेजू विशीं जी माहिती आमकां मातेवा वरवीं फावो जाता ती आमकां फावो जावची नासली, पूण ताणें हो इंट्रस्ट घेतलो जेजूचो पाटलाव करूंक. ताणें वय म्हणलें देखून अशें जावंक पावलें. तर हे दोगूय जाण जावन आसा आमकां नमुणे, आमकां देखीचे जेजूचो अणभव घेतल्या उपरांत दुसऱ्या सोबे तो वांटून गोवाय जावंक, टू बी विटनसीस. आमच्याय खासगी जिवितान जायते पावटी जेजू देव आमकां हो अणभव दिवंक सोदतात. दे वॉन्ट टू गिव अस दीस एक्सपिरियन्स. बट जायते पावटी आमी हो अणभव घेवंक आयती आसना. वी आर नॉट ओपन फॉर दीस रेवलेशन. कित्याक आमी आमच्या खासगी जिवितान जायत्या मॅटिरियलिस्टीक वस्तूंनी गुल जाल्ले आसता. तर जेजूचो अणभव घेवंक आमचें तें आयतें मन आसूंक गरजेचें. आनी हें आयतें मन आसल्या उपरांत बाबार दवरूंक गरजेचो. भाग्योन पावलू, भाग्योन मातेव हे दोगूय जाण एकदमूच वेगळेच तरेचे जिवीत जियेताले. पूण हो अणभव, त्या अणभवाक ते आयते रावले आनी आयते रावून हो अणभव घेतल्या उपरांत तांच्यांनी आपलें जिवीत बदल्लें. आयज आमकां दर एकल्याक हो उलो आमचें जिवीत बदलूंक, आमचें जिवीत निटायेर घालूंक आनी जेजू क्रिस्ताच्या ह्या अणभवान, देवाच्या दर्शनान गिरेस्त जावन हो अणभव दुसऱ्या सोबे वांटूंक. आयज तर आमी तरणाट्यांक, जायत्या आमच्या भुरग्यांक विचारीत जाल्यार तुका कसलो गॉड एक्सपिरियन्स आसा, ती म्हणटली वा आनी कितें फकाणां कोत्ता, आसतलीं घोडे तुजेर. कित्याक गाय तीं आसतात वो कित्याक तीं फकाणां कोत्तात? कित्याक तांच्या आवय बापायनी, तांच्या शेमाय शेपायनी जो अणभव घेतलो तो आपल्या भुरग्यां सोबे वांटूंक ना. जायते पावटी आमचे फामिलींनी अशेंच घडटा. आतां ह्या लॉकडावनाच्या काळार मिसाची भेट फावो जायना. कितलीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक घेवन एकठांय बसून बाराबर तेर्साचें मागणें बोगतीन, तशेंच एक अर्देवर काडून दर दिसा मिसाची भेट कितल्योच आमकां मेळटात ऑनलायन. ही मिसाची भेट बोगतीन आमी वांटो घेता काय, or do we just watch it on the mobile or on the TV for some entertainment? मिसाची भेट जावन आसा आमकां भोगतीची वस्त वो जावन आसा एक एंटरटेनमेंट? आमकांच प्रश्न विचारुया. आमच्या जिवितान जेन्ना आमी असले स्पिरिच्युअल एक्टिविटीजांक वेळ सारता, आमच्या जिविताचेर तो प्रभाव घालता काय? डज इट हॅव एन इम्पॅक्ट or is it just another thing that we do? आमच्या जिविताचेर नदर घालुया आनी ह्या नोवेनान वांटो घेतना, हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना जेजू क्रिस्त उंड्या सोऱ्या रुपान आपलो अणभव आमकां दिवंक सोदता. ह्या अणभवान गिरेस्त जावन हो अणभव दुसऱ्या सोबे वांटूंक आमी वावरुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी कांय आमची मागणी खालतीकायेन आमी बापा मुखार उबारुया. एका याज्ञिकाचें मुण्यारीपण आपले पुर्जेक देवा दर्शन अणभवूंक आदार दिवप. पुर्जेक देवा लागीं हाडपाचो वावर करूंक आमच्या पाप सायबाक, बिस्म सायबाक, याज्ञिकांक आनी मोटवाशांक देवाचो आदार आनी कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. एका फुडाऱ्याचें मुण्यारीपण आपले पुर्जेक फावो त्यो सवलती आनी सोंपेपणां फावो करप. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आमचो धर्म जिवंक
आनी परगटूंक फावो त्यो सवलती आनी सोंपेपणां फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. एका क्रिस्ती भावार्थ्याचे मुण्यारीपण जेजूचे गोवाय जावंक. जेजूचे गोवाय जावंक आमकां दर एकल्याक उलो हे मोतीन धरून देवा दर्शनाचो अणभव मेवला तो दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या सालीस सिल्वा मुड्डा समुदायांतल्या भयणी भावां खातीर मागुया. ह्या वाड्यांतल्या दर एका वांगड्यांक बरी भलायकी तशेंच दर एका कुटुंबाचेर आनी तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आयचे हे मिस्साची भेटोयल्या दिनवासनेच्या मनान मायकल आनी बर्नाडेट परेरा, जिनेल आनी जॉयलिन डिसुजा तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आनी एरूय आमचे पर्रेचे सगल्या भाव भयणां पासत ह्या वेळार आमी मागुया. आमकां सगल्यांक देव दर्शन फावो जावन जेजू क्रिस्ताचे अखोंड गोवाय जावंक देवाचीच कृपा आमकां मागुया. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोनी वेळार गायन घेवया C25 पेज 39. बापा आमची लागी देऊन तुका उत्तम देणी, देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रितूम करता वेदी. तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सर्व सोसणी. मोगाळ बापा के तूं मानून हेच आमगेले व्हडूणेपण टाटान काळजीन दितां घालून तुका आमचें सिनोरपण. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर पदवेदार देवा, तुज्या भक्तांचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं ओतम्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी.
देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolparanco sorves porto, Solgani संसार बोलल्यात तुझ्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय, उत्सर्गीत तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय, उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. आमची गांवची भावां भयणां मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. मायकल आनी बर्नडेट पेरेरा, जेनेल आनी जॉयलीन डिसुजा
आनी हेर दुसरीं बाबां भयणां आयच्या मिसांत मीस भेटयलां तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. साली सिल्वा मुड्डा वाड्याच्या दोरेका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. वेलनी फेर्नांदीस आयज आपलो वाडदीस समरमता. तुजो आशिर्वाद ताचेरूय घाल म्हूण मागता. कोरोना व्हायरस ही पिडा पयस जावंक तुजे लागीं मागता. अशांक वार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सांताना बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सांताना देव दर्शनाच्या अणभवान गिरेस जावन तिणें आंकवार मारयेक हो दर्शनाचो अणभव वांटलो. आमच्या सर्गींच्या बापा कडेन आमचोय संबंद थिरावून ताचें दर्शन घेवन आमच्याय भुरग्यांक असलो अणभव वांटूंक आमकां आदार ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत हांव शेवूंक वेतां ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओपत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती. हो जेजू आमकां आयज आपलो अणभव दिवंक सोदता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेल्यार गायन घेवया D15 पेज 55. जेजू म्हाका
Jesuke somning so she hutok Ucha divya mol bis leche Yontrang tolung molu peche Ucha divya mol bis leche Yontrang tolung molu peche Tuji bokor makna jivin na bol Jesu ani potvi Tuji bokor makna jivin na bol Jesu ani potvi Mithav Jesu puna karsan Dela ponti dela fine Katololo ruka kando Bikololo kurisando Katololo ruka kando Bikololo kurisando ओत्मीक कुमन्यावाचो आग्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर माय जीसस आय बिलीव दॅट यू आर प्रेझंट इन द मोस्ट होली सॅक्रमेंट ऑफ द ऑल्टर आय लव यू अबाव ऑल थिंग्स and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या भक्तांचो मरणा दीस तांच्या सर्गींच्या जिविताचो जल्मा दीस म्हूण ओळखून आयज आमी ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत वांटो घेतला तातूंत आमकां भक्तांच्या पावलांनी चलूंक नवी घोटाय तुवें दिल्याय ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस ओदीक आमी पवित्र जावं आनी सर्गींच्या आनंदाच्या जिविताक वेगीं जल्मूंक पावूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन बाबा भयणीनो ह्या नोवेनान तुमी बरोबर वांटो घेतलो म्हूण हांव काळजान तावन तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा फादर एरनान आयज प्रवचनान सांगलां आयज आमी सगलीं बराबर मिसान तेसान वांटो घेवंक आमचो उलो कित्याक आयज मिसाक येवंक जायना पूण वेळ काडून बरोबर तुमी वांटो घेवचो आनी ओत्मीकपणान वाडची म्हूण आमचें आवंडे जावन आसा देखून ऑनलायन आमी हे मीस टॅलिकास्ट करता प्रायम टीव्हीचेर आनी जी न्यूज ह्या टीव्हीचेर प्रायम टीव्हीचेर 4:45 4:45 ह्या वेळार आमी तेज सुरू करता आनी उपरांत मिसाची भेट आनी 6 वरांचेर परतून मागीर जी न्यूज हाचेर दाखयता यूट्यूबाचेर दाखयता त्याच बरोबर फेसबुकाचेरूय दाखयता हांव सोजमता सगलीं बरोबर एक फामील कशी आमच्या आस्कारिनाच्या नोवेनान वांटो घेवचो आनी देव अणभवान आमी सगलीं ग्रेस जावची म्हूण म्हजी मागणी करीत भाशेन हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा जाणें आमकां आदार दिला ह्या वाड्यांनी सालीस वाडो 40,200 सिल्वा वाडो 17,700 मुड्डा वाडो 3,300 देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर
शुभाम आशिर्वाद घालचो म्हूण हांव मागतां. आमी सगलीं एकामेका पासत मागत रावया आनी आमचें जिवीत देवाच्या अनुभवान वाडोवंक आदार मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया U14 पेज 237. आयच्या दिसा संतोषान देवा बापाचे दुवेक आमचेच पयणीक वखांच्या एकठांय जाल्या हे सांजेक नोमान तुका सर्वेस्परा मोहिमा वैभव सासना सासनांक नोमान तुका सर्वेस्परा मोहिमा वैभव सासना सासनांक. भाग्यवंताना आमचे पासत माग. जेजू क्रिस्तान बसयलो ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानांक मनीस जाल्ले तुज्या पुताचे आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवून आम्हा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. देवाचो सदांकाल आसूं आमचे ताय. गायन घेवया U23 पेज 241. सांतांक तुजे सुफोलचिने देवो जालो नातू तुजो सोमी मोसो राजा मोसो तांदोर माहे तोरू तुजो सोमी मोसो राजा मोसो